आणि आता आम्ही कंपालार सांज्या वाडला घडून हेका आता 15 ते 16 वर्सां मायज जाली आमी करता हो ट्रेडिशनल आमचो हेजो सांज्यांचो तो दवरला आमी थिंगासान रॅली काडून बांय उडी मारता बांयसान मागीर थिंगा स्विमींग पूल आहा थिंगासान मागीर ते स्विमींग पूलान जातले मागीर आमचें तें म्युजीक आहा पळय तें सगळें स्टार्ट जातलें कोणाक आमी एंट्री हें करूंक ना पयशांनी सगळें फ्री जेवण पासून फ्री दवरला आमी थिंगा येवचें आनी बाबा सगळ्यांनी एन्जॉय करचें आनी आमचो एक गोंयचो कितें तो पणजेन पळय जाता न्हू होच जावचो म्हणून हांव फुडें थोडें मागता आनी थँक्यू वेरी मच बरें करूं म्हणटा वर्स तुमी येयल्या म्हणून आमी होली क्रॉप कार्डियर्स बॉयज वर्स सांज्यांक करून हाडटा आयच्या दिसाक 24th सगळे तुमी येयल्या म्हणून बरें दिसलें तुमी पयलें आसतलें हिंगा सगळें आमी ती तयारी केलेली आहा सो एवरी इयर लोक आतां एन्जॉय जाता आनी आमी आमची लादीन करून कॉमेस केलां आतां आमी बांयकोडे वयता ट्रेडिशनल आमची गांवचे बांयत थिंगा उडकी मारतले आनी मागीर येवन स्विमींग पूला कडेन एन्जॉय जातले सो सगळ्यांनी तुमी एन्जॉय जावचें आनी वयचें म्हणून मागता देव बरें करूं कितलीं वर्सां जालीं मोर दॅन 15 इयर्स जाले आमी करता आतां मोर दॅन 15 इयर्स जाले आमी करता आनी कंटिन्यू करतले जेन्ना पयलीं आमी आहा म्हणल्यार आमी मागीर पास करतले फ्युचर जनरेशनाक देव बरें करूं